सुरुवातीक गीत गाऊया A29. हाय सर्वेस्पराच्या मंदिरात आनंदान भितो सोरुया दिसो आयचो आमचे पोरबेचो नवें गीत रचून गावुया सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन बरोवन आमची काळजां देवा पुर्वीक महिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांदो बडे दोबाच्यान आयज आमी रुजाय सायबिणीची परब समारंभता तेन्ना दोन दिसाक हेच रुजायेचे मागणे तेरसाचे मागणे आमच्या कुटुंबांत आमी करूंक आमच्या कास्की जिवितांत आमी करूंक मारीचे गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक तिच्या पुताच्या जिविताचेर नियाळ करूंक तिच्या पुता सारकें आमचें जिवीत जावंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक आयज आदार आनी कृपा आमी मागुया पूण घडीक सोबार पावटे आमी चुकल्या आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यून सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमया काकलूत कोर प्रार्थुया. ह्याची परब समारंभतात आमची कॉन्फ्रार्या भाव भयणां आमचे मागणी आमची गरज आमी देवा फुड्यान दवरुया. जायज आपलो जल्माचो दीस समारंभतात लग्नाचो दिसाचो उगडास करतात तांचे खातीर आमी मागचें. आमची भाव भयणां कश्टवतात पिडीत आसात एकसुरी जियेतात तांचो उगडास करून तांचे खातीर मागात. संवसाराचे शांती खातीर आमी मागुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या ताच्या कोश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनोजोवनपणाच्या वैभवाक आमी पावोवच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. दोर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुसल्याक पोत्तले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगोर जेरुसल्या लागीं उरता. शारांत भितर सरतोस ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू जुआंव जाकोब आंद्रे फिलीप तोमे बार्तोलोमेव मातेव
आल्फेवाजाचो पूत चाकोब आनी उर्बेवोंत सिमाव आनी चाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणींनी बरोबर तशेंच येरा ओस्तऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचे उतोरी. देवाचे उपकार. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक साकोरणीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली ओजापां, पोवीत ओर्चीत सोदाम ओर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्यांताय आमचो देव पिणकेंत काकलूत दया दाखयता, आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोर्व धरतल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. पदवीधरांक सोदरा वयली शेवटितात, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता, देण्यांनी ग्रेस्तांक जाल्यार खाली परतून परतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बालगिता, आब्रावांक आनी ताच्या पुतांक दिल्ले उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. नोमान मारी कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर देव तुझे सोवे आसा, सदैव घे तूं ओस्त्र्या मोदें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिल्याच्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन बोलोली, सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसवा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गुरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोरेण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजे सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांसडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें
तुज्या उतरा परमणे आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कोट सोल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांदो, आयज आमी रुजाई सायबिणीची परब समोरुमता आनी आयज पाप साहेब फ्रांसीस आमकां केरीतपणी मागता आमी मागूंक इस्रायल आनी दुसऱ्या देशांनी जे झूज चलता तें सोंपून थंय शांती जावंक आमकां आयज आपण केला मागूंक. तेर्स वो रुजाई हे मागणें 12व्या शेंकड्यांत आनी 13व्या शेंकड्यांत ताची सुरवात जाली आनी आमकां मेळटा की आंकवार मारिया बागेंत दोमिंगाक दिश्टी पडून तिणें ताचे कोणी रोजराचें खोंत दिवन हें मागणें करूंक ताच्या हातांत हें मागणें घातलोलें. पूण अदीक हें देवोत्सव वाडलें जेन्ना लेपांतो झूज सोंपलें 1571 वर्साक. तेन्ना तावन पापसाय पियू पांचवो हाणें ही परब स्थापली. प्रिशा भाव भयणांदो, ह्या झुजा मदें अशें सांगलोलें आसा आमकां मेळटा की जेन्ना हें झूज चलतालें तेन्ना पाप साहेबान उलो केलो हें मागणें करूंक, तेर्स करूंक, रुजाय करूंक आनी ह्या मागण्या वरवीं ह्या तेर्सा वरवीं हें झूज सोंपलें हें आमकां बरोवन इतिहासांत मेळटा. हें मागणें पयलीं आमी आतां जे भाशेन आमी तेर्स करता ते भाशेन तें आसूंक ना. पूण आदीं 150 नोमान मरे म्हणटाले हांव आनी 50 आमचे बापा म्हणून हें तेर्साचें मागणें करतालें हांव. उपरांत ह्या मागण्यांक मारीचेर आदारून वो मारीचें मागणें घालून हें मागणें आमकां तें मेळ्ळें. 4 मिस्तेरांनी तें वांटलें. क्रिशा भाव भयणो, जायते फावटी लोकां मदीं समज आसा हें मारेचेर आदारलोलें मागणें काय वो पवित्र पुस्तकांत ताचो बेज ना काय म्हूण अशें जायते जाण चिंततात. पूण आमी तर बारीकसाणेन तर तेस तर घेतलो, आख्खें एक मागणें तर आमी घेतलें तर आमकां आख्खोच तेस ओरू जाय पवित्र पुस्तकांत ताचें एक उतर आमकां फावो जाता वो आमकां मेळटा. आनी चारूय मिस्तेर आमी जाणव, चारूय मिस्तेरांत आमी नियाळटा तेन्ना उदीक करून जेजूच्या जल्माचेर आमी नियाळ करता, ताच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ करता, ताच्या भौशीक वावराचेर तो जिवीत जियेलो ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता आनी उपरांत ताच्या जिवंतपणाचेर आमी नियाळ करता. पिदिच्या भाव भयणांदो, तेर्साचें मागणें म्हणजे वॉकिंग विथ मॅरी थ्रू लायफ ऑफ क्रायस्ट ओ लायफ ऑफ जिजस. मारे बराबर आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर घालता. हें मागणें आमी करता तेन्ना मारे बराबर तिच्या पुताचे जिविताचेर नदर घालून ताच्या पुताचें जिवीत नियाळून तें आमच्या जिविताक लावूंक आमी वावुरता. फातिमाक जेन्ना आंकवार मारी दिश्टी पडली तेन्ना तिणें म्हटलें, संवसाराक शांती मेळूंक घेवंक 2 दिसाक तेस करात, 2 दिसाक हें मागणें करात आनी तेन्नाच संवसाराक शांती फावो जातली. आमी जाणव रोजरी म्हणजे चेन ऑफ रोजीस, ताचो मिनींग उतराचो रोजरी म्हणजे चेन ऑफ रोजीस. तर 2 दिसाक हें मागणें आमी करुया. जावं आमच्या कुटुंबांत आमच्या खासगी जिवितांत करून मारयेक हो गुलाबाचो तुरो आमी 2 दिसाक आमी ओंपुया. 2 दिसाक मारयेक हो गुलाबाचो तुरो ओंपून जी कृपा ह्या रोजरांतल्यान आमकां मेळटा, जो आशिर्वाद आमकां मेळटा त्या वरवीं आमी अदीक आनी अदीक तिच्या पुता सारकें आमचें जिवीत जावंक आमकां ह्या मिसांत आयचे परबे दिसाक आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा मागुया. पेटोनें गीत गावया C43. वेदीचेर उंड्या सोवें आमची काळजां दवरता, सुखानी दूख सोरवांक गेले जेजू तुका
तुका भेटोयता सुख आनी दुख सर्वांक गेले जेजू तुका भेटोयता म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आपले पवित्र सोबेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बापा, अंकवार मारीच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गूट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या अंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलोय. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी, ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावे येता उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर उरता. तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगोडटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरायकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली
तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पूड जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवामाई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं, त्याचे सुसंगाता, त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी बराबर उच्चारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशानोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकादांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमचे शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत त्यो दिवंक आमी गीत गायतले. D7. देव जाता मनशाचें कान, लिपलोलो उल्या रुपान, ताणें वाडलें बुकेल्या, पियोंक दिलें ताणेल्या. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो माये मोक्षीम नासलोलो.
दुर्बल क्रेस्तांक सांगती दोनयाचा क्रांक एका जेवणाक बसयली सगळीं भुरगीं देवाची परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायेमोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो मायेमोग शीम नासलोलो उभी राहूया. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोश भरीत काळजान आमी परगट्टा. ह्या आमचे सोरवणीचे गूट हांगा भोगतीन संभरवून आनी ते आंकवार मारेचे गुलाब माळेंत भोगतीन नियाळून ह्या संस्कारान जेजूक ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. प्रिच्या भाव भयणांतू तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत आनी आनंदाची परब हांव दितां. हॅपी फिस्ट. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून या. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाचें गीत T42. T42. रोसारी सायबिनी आमकां घे तुज्या कोपान लिपोय तुज्या माथ्यार आमकां सांडू नाकाय गे दुस्मानाच्या हातान लिपोय तुज्या माथ्यार आमकां सांडू नाकाय गे दुस्मानाच्या हातान